हांव तुमकां करून दाखयतलें पोक आमसोल ओ पोक सोलांतुलें। आतां हांवें घेयलोलें आसा हेचो 1 किल मायजो आहा, हें दुकरा मांस घेयलो आहा आनी तेका बरें एशें कोन्न क्यूब्स अशें हांवें कट केलो आहाय। हांवें हेचो हिंग घेयलो आहाय 5 पियाव घेयलो आहाय, हेचो आलें घेयलो आहा, हांवें येदोसो हळदी ह्यो 5 काश्मीरी सांग घेयलो आहा, हांवें येदेशें जीर घेयलो आहा। हिंग हांवें 10 सोल घेयलें भिंडा सोलां पोकम। हिंग हांवें आमटाण घेयल्या टॅमरीन आनी हिंग हांवें लसूण घेयल्या एक 20 एश पाकड्यो घेयले लसणी बोयेच्यो। हें आतां सगलें पियाव काततलें आनी हेचो आलें आहा तें हांव मोटें धाडायतलें। आलें हिचो ही लसूण आहा ती आनी हांव जिरें मोटें धाडायतलें। पियाव सारको लांब कातोले 5 पियाव हांवें लांब कातोले। आतां हांव ते हे बावलांक घातां। हिचो हांवें सोल घेयलें ती 10 सोल आहाय ती घातां। हेचो हांवें जिरें क्रश केलो आहा। हेचो आलें हांवें मातशें धाडायलां, चड धाडपा न्हू मातशें। हेचो ही लसूण आहा ती घातां। हें घालन आमी बरें एशें कोन्न मुडपा जाय। हें तरी बरें मुडपा जाय आनी हेचो टेस्ट सगलो हेचो एका पियाव येवपा जाय। लसणू जावं तें भिंडा सोल घायलें तें एका पियाव बारीक कातोनाय फायन म्हळ्यार एशें कोन्न उबो कातोताय। आतां हांवें दुकरा मांस घातां आनी परत हांव मिक्स कोतोलें। दुकरा मांस बरें कालोयन दवरलें तें आतां हांव तें कुड्यां घातां। आतां येदोसो हितून हळदी पावडर घातां, चड घालपा न्हू, 1 पिंच असो। आनी ह्यो सांग घेयलो आहा हांवें 5 आमी काश्मीरी त्यो एशें कोन्न ओद कोन्न घालपा जाताय ओ ना जाल्यार तुमच्यांनी आख्यो पासून हेचोय आख्यो पासून घालपा जाताय। आनी हें हांवें आमटाणी उदक घेयलो आहा, सो हांव हें उदक घातां। आनी आतां हें हांवें प्रिपेर केलें तें स्लो मिडियम उज्याचेर आमी गॅसाचेर आमी दवरूंक जाय। हेचो हितूंकू हांव तेल हे दुकराचें आमसोला जावं हे सोलांतल्या जावं हांव तेल बी कांयच घायना, कित्याक तेका फेट आहा दुकरा मांसा तेज्या पणू तेल ओ वोस सुडटली। तर आमी आतां स्लो फ्लेमीचेर आमी हें मांस धांकून शिजोवपाचें। हेचोय आमगे आमसोल रेडी जाला। हाचोय तेका बरो एशें कोन्न कालर येयला भिंडा सोलांचो जावं सांगाचो आनी हें उदक बरें एशें कोन्न सुकें जालो आहा। आतां हांव तें फ्लेम ऑफ कोतां कित्याक 45 मिनट्स अशी आमगे दुकरा मांस आहा तें शिजोयलां आमी आनी तें बरें जालां। हांव हेचो आमसोल हे भाशेन कोतां जे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलें ते भाशेन। सो सगल्यांनी हें आमसोल ओ सोलांतू म्हणटाय थोडी हेच भाशेन जावपा जाय। आनी दुसरें म्हळ्यार चड तेका उदक घालूं वचनाकाय, कित्याक तेजें उदक सुडोता आनी येदें आमी आमटाणीचें उदक घाताय तेजेरूय तें जावपा जाय। आनी स्लो तुमी कूक कोरपा जाय, फास्ट फ्लेम दवरपा न्हू। आनी एशें कोन्न तें आमगेलें आमसोल जाता। आतां हांवें टेस्ट केलो आहा, तेका बरें भिंडा सोलाचें जावं आमटाणीचें आनी बरें सांगाचें आनी सगलें जें आमी लसूण जावं आलें घायलो तेजो बरो टेस्ट येयलो आहा। सो हेच भाशेन तुमी सगल्यांनी करचें आनी हो मगे विडियो पळयतल्या हांव सगल्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी प्लीज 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 लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय तुमी। गॉड ब्लेस यू ऑल।